वर्सा हांवें फूल इको फ्रेंडली केला डेकोरेशन आनी हे म्हाका 8 दीस लागले कमीत कमी आनी हांवें फूल सगळें म्हणून सुतल्यांचे फूल इको फ्रेंडली कांयच अशें हें करूं ना प्लास्टीक बीन कांयच घेवं ना आनी म्हाका आतां ही सुतलीक कमीत कमी 5 किलो वयर लागला आनी पत्रावळ्यो बीन जाले भरपूर एक 10 बीन म्हणटला आनी म्हाजे करपाक म्हाका चड टायम गेलो फेस आनी म्हणून तो हांवें असो मुवमेंट केला युनीक असो कितें ट्राय केला ह्या वर्सा कितें मुवमेंट कितें आहे का मुवमेंट हेका हांवें आयब्रो अशें अप एंड डावन केला आनी इको फ्रेंडलीन आनी अशें युनिकूच केला हांवें फर्स्ट टायम केला इको फ्रेंडलीन अशें सो इतलें करतलो जाल्यार कोणाचो तरी तुका सपोर्ट जाय पडटा हितून तुका कोणें केलो हेल्प आम्हाला पप्पान दिला हां हांव पप्पान दिला हेल्प इतलें करतलो म्हळ्यार कितले दीस लागले तुका म्हटले हे म्हाका 8 दीस लागला कमीत कमी. म्हादेव आसा म्हादेवा फाटल्यान ते पत्रावळी सारक्यो वेवस्थीत लायल्ल्यो आसा इतल्यान शीक कितें मेळटा फ्रेंडली केल्यार पुरो म्हणटा हांव इतलें आनी जाता तितलें प्लास्टीक कमी जाल्यार पुरो म्हणटा डेकोरेशनाक आनी थर्मोकॉल तरी प्लास्टिकीचो एवॉर्ड करचो खूब जाणांनी करचें आनी हितूनच्यानूच स्टार्ट करचें अशें सगळ्यांनी इको फ्रेंडली अशें केल्यार बरें दिसता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.